मडगांव एरियेक चड अशी 70% खंय सिग्नलां बंद आसात. सिग्नलां उमेदीन घाली पूण आतां ही सिग्नलां पेटनात आनी ताका लागून लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. हे कित्याक लागून करनात खबर ना. हे मडगांव टू कारवार रोड आनी हे नावेली, ही नावेलीची फेमस चर्च आनी हांगा तुमी मजा पळोवपाक शकतात. केन्ना यो ट्रॅफिक जाम. तर हें कित्याक घडटा तें तुमकां दाखयता. पयलीं चर्च पळोवन घेयात, फेमस नावेलीची चर्च. आनीक हांगा ट्रॅफिक वारंवार जाम जाता केन्नाय यो. आनी हें जावपाचें कारण हाजे मुखार तुमकां दाखयता. कारण जी सिग्नलां घाल्या पळय ती सिग्नलां पेटनात आनी ताका लागून वाहतुकीचो घोळ निर्माण जाला. कोणीय खंयच्यानय वता आनी एक्सिडंट तरी मागीर झगडीं सुरू जातात. आतां पळयात, गोंयांत ट्युरिस्ट भरपूर येतात आनी येवपाकूच जाय. ताका लागून विदेश देशा भायर फॉरेनाक सगळ्यांक एड केल्ली उरता की फॉरेनर्स भायले लोक गोंयांत येयात आनीक देवळां चर्ची भोंवात म्हूण. आनी ही परिस्थिती जर पळयत जाल्यार फॉरेनर सुद्दां आसतले. हे कितलेशे म्हयने जाले खंय सिग्नलां चलनात अशें लोकांनी सांगलें. घालतना उमेदीन घाली, लग्न जातना उमेदीन लग्न जातात पूण मागीर फालीं बायलेक 8:30 टायमार काही लोक बेजारतात. तशी परिस्थिती आमची जाल्या. घालतना सिग्नलां उमेदीन घाली पूण आतां ही सिग्नलां पेटनात आनी ताका लागून लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. प्रत्येक ट्रॅफिक जाम जाता पळया कशी ट्रॅफिक जाम तें. पूण सिग्नलां काम करनात, सगळीं सिग्नलां बंद. हे कित्याक लागून करनात खबर ना. मडगांव एरियेक चड अशी 70% खंय सिग्नलां बंद आसात आनी ही रिपेर करनात. पूण जेन्ना इन गोवाचेर न्यूज येता तेन्नाच ही रिपेर केली वतात अशें लोक उलयतात. पळय हांगा दिवाळेचे शुभेच्छा दिल्यात पूण हे बरे करून गाडी चलयात, सिग्नल पाळात आनी ताका लागून ही शुभेच्छा कोण दिना. ही सिग्नल बंद आसा ताची सुविधा कोण दिना. तुमी मुद्दम पळोवपाक शकतात ही परिस्थिती कशी जाल्या ती आमची नावेलीची. हो नावेलीचो बाजार, ही आमची फेमस चर्च नावेलीची चर्च. पूण हांगा मेन जागा आसून सुद्दां सिग्नलां कित्याक पेटनात म्हूण लोकांनी प्रश्न केला. हे एक सिग्नल अशें बशें पेट्टा कितें स्लो वचा म्हूण. पूण मुखाल्ली मात हालत बिकट आसा. ही बी केन्ना बंद पडत म्हूण कळना. लोकांनी डिमांड केला की सरकारान आनी कन्सर्न ऑथॉरिटीन हातूंत जाता तितले बेगीन लक्ष घालचें आनी हो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करचो अशें पब्लीक मागता. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार नावेली.